फॅमिली केशाय सगळी. सो आम सगळी हाय बरी. आणि आज फ्रायडे. येस, आज फ्रायडे. सो हांव मॉर्निंग उठलोलें आज 7 o'clock अशें. कित्याक जाणटू म्हाका ह्या दिसांनी 3 राती जाली. न्हीद बरी पोना, म्हणजे पोना म्हळ्यार जागृत अशी सारकी. कळ्ळां तुमकां? मातशें कितें आवाज येयलो जाल्यार हांव अलर्ट अशें करून. आनी न्हीद जायना, मागीर मॉर्निंग न्हीद येता अशें दिसता. पूण आफ्टरनून बीन न्हीद पडटा म्हाका. आफ्टरनून बीन न्हिदोता हांव. फकत खबर ना राती कडेन आतां जाता म्हणटाय न्हू तेशें कोन्न न्हीद बीन प्रॉब्लम. आनी हिचोय आहा मामा. गुड मॉर्निंग गायज. सो आज आमगे मॉर्निंग जाला, ब्रेकफास्ट बीन सगळो. आज हांवें भुर्जी केलोली, 2 चपाती केलोल्यो म्हाका. आनी भुर्जी हांव मामा आम खायलें. माय म्हुट्टू ब्रेड खाता ह्या दिसांनी. आनीक कितू मिस कोता हांव मुगे रुटीन बीन दाखोवपा जाणटू. हिंग मातशें दाखोवपा बीन जायना अशें. हांव नोको कित म्हूण हिंग चडशें मामागेलें जाता न्हू सगलें रुटीन, तेचेरूच पडटा. सावंडे मिस कोत्ता हांव मुगेलें. सकाळ फुडें उठोन तुम मेळटालें, ब्रेकफास्ट प्रिपेरेशन कोत्तालें, मागीर मॉपिंग आनी हें तें सगलें. काजू जायन मातशें डिफरंट जाली अशी लायफ जाणटू. पयलीं कितें जातालें, थिंग आहा जाल्यार हिंग येयन दिसतालें अशें करून मातशें रेस्ट मेळटलो म्हण. आनी आतां चोयच्या गेल्यार मे मंथासून हांव हिंगा आहा कंटिन्यू सारकें. एक रात देखून हांव सावंड रावलें ना म्हणटाय तेशें कोन्न. जस्ट वयतालें येतालें. आनी आमगे फेवरेट मंथ स्टार्ट जाता आतां डिसेंबर. म्हगे फेवरेट मंथ, जायत जाणांगे फेवरेट मंथ आसता तो. एंड ऑफ मंथ प्लस विंटर. आय मिस विंटर्स इन सावंडे. विंटर्स इतू बसत न्हू, म्हागे फेवरेट सिजन थिंगा सावंडे विंटर सिजन म्हळ्यार. हिंग कितें जाता जाणटू, हिंग भितर फ्लॅटां एक पाट विंडोज बीन बंद केले न्हू, गरमी जाता. हिंग कांय कोणा विंटर सिजन बीन. आनी हिंग सगले कडेन न्हू सरावंडींग बिल्डींग, झाड बीन नाय, कांय ना. सगळी हें अशें तितू कोणा. कळ्ळां तुमकां? आनी आज हांव वयतां ग्लेझीगे. ग्लेझी मुगे टेलर, तेजे बरी वयता. कित्याक मुगेले ड्रेस शिवों दिलो आहलोलो. बेबी शावर येता न्हू. सो तुमी जातोली बेबी शावर केदो येता म्हण. बेबी शावर डेट फायनल जाली मुगेली. सगळे प्रिपेरेशन ऑलमोस्ट डन. सो 2 weeks टू गो फॉर बेबी शावर. 2 weekन अशें दवरलां. आनी हें म्हुट्टू हो मंथ म्हुट्टू गेल न्हू, बट डिसेंबरांकू तें. आनी आय एम एक्सायटेड फॉर बेबी शावर. आतां कोण न्हीद पोना. एक आटीन हेंय रिजन आहा की हांव कितें जातोलें, कितें कोन्न जातोलें एशें कोन्न जाता सारकें. एक्सायटमेंट लेवल सारकें हाय. सो हांवें म्हाका, मायक आनी मामाक आम तिगांयकूय ड्रेस दिलोलो शिवपाक ग्लेझी बरे. आतां ते ड्रेस हांव हाडूंक वयतां, तेणें आपयलोलें. आनी मागीर सायेंसा मामा आनी मुगे आनी एक फ्रेंड विशाल माटा वयतलीं. कित्याक हांवें न्हू मुगे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मुगे एक फ्रेंडाको दिलो आहा, आख्खी बेबी शावर ऑर्गनायजेशन आनी सगळें चोवपाचें. कित्याक हांव आतां चड भायर सरना, मातशें लेस केलां भायर सरपाक. ओन्ली डॉक्टर विजीट आहा जाल्यार वयतां. तेंय जाल्यार मुगे जालें आतां. एंड ऑफ मंथ आहा म्हाका, डिसेंबर एंड ऑफ मंथ मुगे सिदा स्कॅनिंग बीन दिलां. ओके. मामा कोत मातशें क्लिनींग. आवय मामा भायर सामकी जार जाता. सकाळचो लागोत ती रात म्हळ्यार ते रेस्ट ना अशें. रोखडें चड काम करूंक जायना बिकॉज फुडा लागून पांयां फूड दुखताय. आनी एक पाट मुडी आसोता, मूड आसोता काम करपाचें, एक पाट मूड आसना सारकें. आज सकाळ फुडें चोय उठोन म्हाका भुर्जी करपा उमेद सारकी. आज भुर्जी केली, 2 चपाती केली, मामा बीन खायलें, बरें गेलें.
आनी आतां हांव ड्रेसअप जाता ते म्हाका 9:30 अशें यो म्हणलें हांवें सांगलो तेका हांव अर्ली मॉर्निंग येता म्हूण कित्याक मातशें वता लागून 2 दीस जाले मातशें मायग्रेन टार्गेट जालो आहा म्हगेली सो वताचें मागीर म्हाका जायना म्हूण हांवें म्हळें हांव मॉर्निंग येता आनी हें करता ओके सो हांव तुमकां सोमतें रेडी जाता मेळटा ओके सो गायज आमचें रेडी जालें आनी आतां आमी भायर सरताय रिक्षा येयला आमगेलो ओके हांव सोमतें तुमकां ग्लेजिके मेळटा नाजाल्यार थिंगसोन येयन मेळटा ओके सो हिंगा बाजरां आयलीं ग्लेजिके थिंगसोन सो फ्रुट्स घेवपाक गेलोली मामा तोतापुरी तीं तोरां आनी पेर बीन घेयलोय हाय गायज सो पावली आम घरा कडेन दादू पपाया हाडलाय दोन हाडे रावता वयता केश हाडाय तो गॅस कराय मातशें मार्केट मागीर बोड वाचले पडे ना ना ती बरी हा न्हू उणपण करपाक दॅट इज दीस वन गाड्याचे मागीर चॉयस तेंगे मार्केटान 170-100 सांगताय ह्यो मातशे गाड्याचे मेळ म्हणून हाडला बनाना हाडला बायल मागीर झगडो येतले तेची प्रायस सांगितली जाल्यार ते सांगता आसता कितू सांगलो म्हूण जा कोण ते सब्सक्रायबर्स बीन आहाय थिंगा ते मार्केटा नो मानी मानी सांगनाक पडटी पूण तुम गॅस कराय कमेंटाचेर कित्याक ना कित्याक थिंग मार्केटान तेगे सब्सक्रायबर्स बीन आहाय ती मेळटाय बरें जायना न्ही तेश कोन प्रायस सांगोन तूं ती ते गाडयेक घेयना बसताय चंय रस्त्यार बीन सो तेंका गेल ते प्रायस सांगना गो तुमकां काय सांगना कित्याक थिंगसोन 70 रुपीजा हाडटाय मातशें येसली सो ह्यो मातशें गाड्याचे म्हणटरी मातशें दिताय न्हू ते सवाय तेंकां आनी मागीर गाडेवाल्यांक घेवन मार घालीत गाड्या लोकांक घेवन मार घालीत हेच ती काडटा म्हाका न्हू तोरां मातशें क्रेविंग जाता अशें तोर मगे दांत म्हळ्यार आतां पिको आयलें शिंयाक दांत मगे सणसण येताय पूण तेरी आसता म्हाका जाय क्रेविंगा लागून कितें करया हांवें ते लिबर शिंयाक पिकताय तेंगे रोखडी आनी पेर हाडपा लागले पयर येतेन एप्पल हाडो ते बरें लागल मागीर आज आनको एप्पल हाड म्हणटे पेर हांवें 4 एप्पल बनाना ऑरेंजा ही 150 रुपया हाडलोली आनी खावपाक कोणाय तेका मगे एक्चुली फेवरेट टी म्हाका कोण कमेंट गायलो ऑरेंज बरो न्हू एसिडिटी माल पडटाय मागीर तें मोनू मोळे अशें खावपाचें एश मगे फेवरेट टी हांव येदो म्हळ्यार काबार करपा ती आनी हांव मगे दिमे लागून खायना म्हाका कोता येना सो दॅट्स व्हाय हांवें तुका मारोक हाडले रे मगे पूत हात एचय माय हॅलो कोही हा म्हण कोही हा ती मातशें शिंया हें जाल्या कितें म्हणटाय गे तेका शीं लागोल ते मातशें सदां बरी आसताय हय आतां हांव ती तोरां शीर कोत्ता आनी सारकी खाता सिंथिया इफ यू आर वॉचिंग दीस विडियो आनी कोण रिया पयर रिया धाडो हांवें फोटो म्हाका सांगता तुम खंय थिंग शीर करून खाताय आनी आपल्याक थंडी जालो आहा कितें सांगता ते आनी हो ड्रेस आय मस्ट से हो ड्रेस हांवें इतू पाट घायला न्हू इतू बरो कम्फर्टेबल सामको ब्रिथेबल बसत म्हाका हो ड्रेस घालपाक घोडे घोडे म्हाका कोण मेसेज कोत म्हूण खबर ना म्हजो कोण उगडास केल म्हूण ओके इट्स माय फ्रेंड ओके एक फ्रेंडा मेसेज येयला म्हाका आनी ग्लेजी बरे गेलो न्हू आमी सो ग्लेजी बरे गेलो ती मगे बेबी शावर ड्रेस पळय आहा न्हू तो मातशें उला फिटींग वायज सगळे चोयन एडजस्ट केलो ओके तो मातशें फिनिशींग टच दिवपा उरला तेका आनी मांगेलो आनी मामा गेलो तेंगे दोगांयगे हाडलो ड्रेस ती रेडी ओके आनी आतां ती सायन्सा वयतली हिंगा शॉपिंगा सो शॉपिंग ब्लॉग कडेन हांव हाल घालीत ना पोर घालीत ओके दोन डिवायड कोत्ता एकूय जे गायना डिवायड कोत्ता ओके आनी कितें सांगपा वयता हांव कांय ना बरें सो तेशें वेदर बरें थंड वारें मारता आतां हांव तोरा शीर करूं वयता मागीर मेळटा तुमकां ओके
सो गायज येचे तोरा शिरो सारक्यो अशें जाल्यार म्हाका पर्सनली तोर म्हळ्यार सारकी लायक म्हाका. इट्स नॉट अबावट प्रेग्नन्सी ओनली. ओके, अशें जाल्यार लायक म्हाका. सो लास्ट हांवें सावण केलो तेदो खायलोलें आनी हेचो तेदो सन मागीर ड्रिम्सां बीन तोरां दिसती पडपा लागली अशी सगळी. सो सोमतें आज गेलो कडेन बाजरां मारली रावंड. मामा धाडलें कलेक्ट हाड म्हूण. Too good. 1 hour later. सो हांवें न्हू अमुला फूल फॅट क्रिमा मिक्स तें दूद घेयलां, शोय घेयलें. ओके, इलायची पावडर केलोलो आनी केसर दूद केलोलें आनी बादाम आनी किशमिश आनी हें मिल्क मेडा पावच. सो हांवें तें 1 लिटर दूद हेंचो हिंग घायलां वेसलां. ओके, आनी हिचो ही एक पॅन घेयलां हें. हितून हांव आतां ड्राय फ्रूट सॉटे कोत्तोलें आनी हेचें घी ही दाखोवपा विसरोलें हांव, गोवर्धन घी. आनी हितून तूं थोडे हांव दवरीत घोडे चड जायत म्हूण. आनी हेचे ड्राय फ्रूट्स हांवें हे घेयलाय रेझन्स घेयलाय आनी हे बादाम. ओके, फुगोंक घायलोलें. आतां तें दूद हांवें पळय बॉयलिंगां दवरलां. तें दूद न्हू मातशें हाफ एश जावपा जाय. ओके, सो तेका लागून ते शोयो चड जातल्यो तेजे हांव थोड्यो काडटलें, सगळ्यो घालपाना. ओके, आनी तेदो म्हळ्यार आतां ड्राय फ्रूट्स हांव रोस्ट करून घेता. सो हेचे रोस्ट केलें हांवें. सो दूद न्हू अशें करून मातशें हाफ जाल म्हणचे हांवें ते ड्राय फ्रूट्स आनी शोयो एड केलोले आनी तितू इलायची पावडर आनी तें केसरा दूद हें केलो न्हू तेंय घायलोलें. ओके, आनी तें मातशें स्टर करीत रावन अशें करून हांवें कंडेन्स मिल्क यूज केला वो आख्खो पावच यूज केला हांवें. ओके, तितूंक आनी मागीर शिजोयलां ते शोयो मातशें सॉफ्ट जावं पर्यंत स्टर करीत रावपाचें. ओके, सो जाल म्हगे खीर रेडी. ओके, शीरकुर्मा. आनी आतां निवतो तें निवल म्हणटरी मातशें दाट जायन बीन येतोलें. सो म्हाका तेशें कोन्न मातशें लायक दाट बीन जालोलें, चड लिक्विडी लायक ना म्हाका. सो गायज हांव मातशें हाड पडलां. ओके, आनी तो मागीर मेळटा. मामा तीं गेलीं शॉपिंगाक, अशें बेडार येयला हांव, मागीर मेळटा तुमकां. हाय गायज, हेचे हात बॅक तुमकां. सायन्सचा टायम आतां 7 o'clock जालें. मामा तीं येयलीं, सो तेंचे बरें मातशें बिजी आसलोलें आनी फाल्यां येतलो विशाल माटा ब्लॉग. ओके, सो मामा नांव गेल्या, आतां हांव वयतां ते फाटल्यान.
आणि हो व्लॉग एंड कोता. होप तुमकां हो व्लॉग लायक जाला आसता म्हूण. डू लायक, शेअर, कमेंट, एंड प्लीज डू सबस्क्राईब टू आवर यूट्यूब चॅनल. ओके गायज, बाय, लव यू ऑल, सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग.